François disse, also we serve जाऊन असा कुटुंब एक कुटुंब खंयसर वस्ती करच्या मनशांक भद्रती आसा करता तसें एक ल्हान नेणटें बाळशें समाधानान एका पाळण्यांत विश्व घेता आनी सभितान आसता तसं ती एक कुटुंब सांगता रावची मनशां आयसो बाप आवय बापूय आनी भुरग्यांक रक्तान संबंदान बांदिल्लीं आसतात आनी एकामेकाचो हुस्को घेवन जियेतात. कोरिंदकारांनी बरयल्ल्या पत्रांत सांव पावलो आमकां सांगता आमी सर देवाची मंदिरां आनी जिव्या देवाचो स्पिरीत आमचे थंय वस्ती करता. तसं आसता आमची कूड पवित्रपणी सांबाळूंक जाय आनी आमकां थंय वस्ती करच्या देवाक पयलें स्थान दिवंक जाय. सबार फावटी आमचे वयर कश्ट आणवारां येतात त्या वेळार आमच्या कश्टांत थीर रावंक देवाचें उतर आमकां सांगता. त्या थिरासना वरवीं आमी देवाक लागीं जाता. देवाचे मोलादीक रचनार जावन आशिल्ल्या आमचे वयर सरकारांतावन आनी अधिकारांतावन अन्याय जाता तशें ताचो विरोध करूंक आमची इगर्ज मतां आमकां शिकयता. आयचो उद्देश जावन आसा विशेश भुरगीं एका जोड्यांच्या काजरी जिवितांत जल्मचें भुरगें जावन आसा देवाचें अमूल्य देणें. पूण सबार फावटी कुटुंबांत शारिरीक आनी मानसीक उणेपण आशिल्लें निमतीं असामान भुरगीं जल्मतात. त्या भुरग्यांची वाडावळ सारकी जायना आनी तांचें जतन विशेश तरान करचें पडटा. आज आमी प्रत्येक तरान विशेश भुरग्यां खातीर आनी तांची कोण जतन घेता तांच्या खातीर आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया. तशेंच मोगाच्या न्हू आयचे मिसाचे बलिदान भेटोवचे याजाक जावन आसात फादर नेल्सन साल्डाना. ताका आली हांगा आयिल्ले मीस भेटोवन गेल्यात आज परतून आसात. ताका आमी चारी फ्रिगेच्या याजाका तर्फेन आनी कोंकणी लोकां तर्फेन तांकां देव बरो करूं म्हणटा. तशें तांच्या मुखल्या मिसावन देव तांचेर धाराळें आशिर्वाद भरून तांकां बरी भलायकी मेळोवन आमी मागया. दया करून सगळीं उबी रावून घेऊया आम्ही प्रवेश गीस गायन नंबर 7 हिम नंबर 7 दळपरांच्या सर्वेस्परा. आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रत्म्याचो एक वट तुमचे सोम्या आसो. मोगळ भाऊ भयणीनो नोवेनाचे ह्या पांचव्या दिसा हो युक्रिस्ताचो संभ्रम भेटोवंक आमी हांगासर हजर जाल्या. आज आमी विशेश गरजो आसल्या भुरग्यां खातीर मागया तांकां कुटुंबांत मोग मर्याद मेळचे खातीर मागणी करया. आमच्या आवय बापायच्या देण्या खातीर आमी आज देवाचो उपकार भोवडया. आमच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांध्यांक
तांच्या खातीर आमी मागया कुटुंबाच्या सगळ्या सगळ्या सान्यांक मोग जतनाय दाखोवन कुटुंबाचें म्हत्व समजोवं आनी कुटुंबा जिविताक फाव तें मोल दिवंक कृपा मागया. आज सा बार्नबास हाचें स्मरण. हो सिप्रस म्हणटात थंयसर त्या द्विपाचेर जल्मल्लो लेवीत कुळयेचो सा पावलोचो मिशनरी संगाती सुरवातेच्या इगर्जमेत मनार एक व्यक्ती ताचें खरें नांव झुजे. ताका बार्नबास म्हणून आडनांव दवरलें. बार्नबास म्हळ्यार प्रोत्साहन या उत्तेजन दितलो म्हणून अर्थ जाता. म्हळ्यार तो सगळ्यांक जायत्या जाणांक ताणें उत्तेजन दिल्लें. ताची मध्यस्थी आज आमी मागया. म्हज्या भाव भयणीनो हे पवित्र रितीन आमी फावो ते बरे वांटो घेवचे खातीर आमचे पदकां आमी ओळखून घेवया. काळसांतावन दूख धरतल्यांक बोक्साणें दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमिया खाकळूत कर. सोमिया खाकळूत कर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता खाकळूत कर. क्रिस्ता खाकळूत कर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमिया खाकळूत कर. सोमिया खाकळूत कर. सर्पदेवदार देव आमची काकूत करो आणि आमची पदकां बोक्सून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्वरा भावार्थान आणि प्रीतम पवित्रात्म्यान भरलेल्या भाग्यवंत बार्नबासाक तुवें अनभवार्थ्यांक तुज्या शुभ वर्तमानाचो दूत करून धाडलोय. उतरान आणि देखीन जेजू क्रिस्ताची बरी खबर परगटूंक आमकांय तुजे उर्बेन भर. आमच्या समयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नाक. धर्मदूतांची कृत्य पुस्तकांतलें वाचप. सोमिया जेजूची सुवार्थ जायती सत्मनूंक लागली आनी ताचे थंय परतली. ही खबर जेरुसलेमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणे बार्नबासाक अंतियोकाक धाडलो. हाणें थंय येवन देवाचे कृपे वरवीं जातलें तें बरेपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगळ्या खालसान सोम्याक विश्वासी रावंक ताणें तांकां उमेद दिली. कित्याक तो एक बरो मनीस पवित्रात्म्यान आनी भावार्थान भरलेलो तसलो. अशें सोम्या जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संको जायतो सोडलो. उपरांत बार्नबास सावलाक सोदून तारसाक गेलो. थंय सावल मेळटच ताका अंतियोकाक आपोवन हाडून आयलो. एक सगळें वर्सभर ते थंयचे पवित्र सभेन जियेले आनी जायत्या लोकांक शिकयत आसले. आनी अंतियोकांत शिसांक पयले पावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव पडलें. अंतियोकाचे पवित्र सभेन थोडे प्रवादी आनी शिक्षक आसले ते हे बार्नबास निजेर म्हणचे काळो म्हणटा तो सिमांव, सिरेनगार लुसियो, हेरो दुपाराया सवें व्हड ल्हान व्हड जाल्लो मानाहेन आनी सावल. एक पावटी उपास धरन ते सोम्याचें आराधन करीत आसता पवित्रात्म्यान तांकां सांगलें, बार्नबासाक आनी सावलाक हांवें तांकां करूंक आपयलेल्या कामा पसत विंगड करा. उपरांत सडीत उपास आनी मागणें कर जाल्या उपरांत तांणी तांचेर हात दवरले आनी तांकां धाडलें. देवाचें उतर हें देवाचें उडपकार. श्लोक
जनांगांक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगांक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्या विचित्र कार्यां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायला. जनांगांक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. सर्वेस्पराक आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपले नितीवंतपण ताणें उगडलां. इज्रायलाच्या घरान्यातयीन ताका आसलेल्या धरळ मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो ताणें उगडास काडला. जनांगांक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. प्रितुमेर शेकानशेक सगळ्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवासनो सर्वेस्पराक जैता ताळो काडा. उल्लासान गीतां गावून ताका वाकना. जनांगाक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. किन्नारी हाती घेवन ताची स्तुती करा. विनो वाजोवन मधूर संगीत करा. तू तुरी कोंब फुंकून सर्वेस्परायाक जैत मागा. जनांगांक सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. दायकन सगळी उबी रावया. आनी समेज परजांक म्हजे शीस करा म्हणटा सर्वेस्पर. आनी हांव सर्वय काळ संवसाराचे अखेर पर्यंत तुमचे सांगता आसतलो. सर्वेस्वर तुमचे सवय आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजून आपल्या धर्मदूतांक सांगलें वेताना सर्गींचे राज्य लागी पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गूण करा. मेल्ल्यांक जीव करा. कोटकारांक नितळ करा. देवनसार दवडाया. फुंक्याक तुमकां मेळना फुंक्याक तुमी दिया. भांगार रुपे वा तांबे लेगून तुमचे पोतयेंत दवरी नाकात. पैणाक भुती जावं बदलूंक दगलो जावं पांयांक वाणो वा हातांत धांडो जावं घेनाकात. कित्याक वावराड्याक आपली पोड फावो. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिगतच थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया. आनी थंयचे बाय सरन वचा सर तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दिता जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सवें रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचे समाधान तुमकांच पाटी येवं. जेजू ख्रिस्ताचे शुभवर्तमान.
क्रिस्त ते मोगाच्या भावनांनी म्हणिनो कुटाम मनशा समाजाचा प्राथमिक या मुळावो भाग हांगासर हांगासर म्हळ्यार कुटुंबांत मनशाच्या मनशा जिवीताची सुरवात जाता. कुटुंबांत जावन आमी मनशा संस्कृतेंत प्रवेश करता. कुटुंबा विणें मनशा समाजाचो साध्य ना. कुटामनस मनशाच्या सगळ्या कार्यांचो मुळावो भाग जावंक पुरो समाजीक आर्थीक धार्मीक या शिक्षणीक. कुटाम मनशा समाजाची बुन्याद. आज कुटाम जिवीताचे उगमस्थान आणि भद्रतेचो जागो असे आम्ही नियाळ करता. हो विषय बरो समज मांडून हाडूंक कुटुंबाचो विशेष करून आवय बापायचो पात्र कितें हाचेर भार दिता. मनशा कुटाम समाजाचो मुळावो भाग काल आम्ही पळयलें. उत्पत्ती ग्रंथात कशें देव सांगता पहिल्या आवय बापायक वाडा आनी चडा आनी पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन करा. हांगा तावनच कुटुंबाचो आरंभ जाता. दादले आनी स्त्रिये मदलो संबंद आनी तसो परिणाम जावन देवा तावन भुरगीं स्विकार करचे कबलात. लग्न जाल्लीं तुमी जाणात ते लग्नाच्या रेस्पेरा वेळार तुमी ती भास दितात. ती कबलातच कुटाम निर्माण करता. देखून ते एका तरान सर्वांप्रास वर्तो महत्वाचो एक संस्थो जाला. कुटाम एक इन्स्टिट्युशन म्हणटा आम्ही. समाज एक आदर्शांचे हे पहिले इस्काल समाजाच्या अस्तित्वाक आणि तत्वांक तांतल्यान जीव मेळटा. कुटामांस मनशाचे जिवीत बांदून हाडता. कुटुंबांत एक व्यक्ती जल्माता अस्तित्वाक येता आणि क्रमेण समाजांत प्रवेश घेता. कुटाम शेगुणांचे पहिले इस्काल. कुटुंबांतच आम्ही आमच्या जिवीताचे सगळे शेगुण थंयसर आम्ही शिकता. हर एका समाजाक कुटाम गरजेचे. कुटुंबा विणें समाज असंक साध्य ना. कुटुंबांत जावनच भुरग्यांक हेरां कडेन समाजीक संबंद कशे बांदून हाडचे, सोशल रिलेशनशिप्स कशे बांदून हाडचे ते शिकप मेळटा. कुटुंबांत हर एका सांद्याच्या दर्जेची त्याच्या आयडेंटिटीची वाडावळ आणि पोषण गरजेचे. कुटाम स्वाभाविक रितीन मनशा जिवीताचे केंद्र न्युक्लियस म्हणटा. केंद्र तुम्ही जाणात मोगाळ भाऊ भयणीन हय आमकां जायत्यांक जायते पिडाशिडे आसा. जरी तर कूड मजबूत आणि भलायकेवेंत आसूंक जाय तर कुडीचो हर एक भाग घटमूट आणि भलायकेवांत असंक जाय. नंतर हय पिडाशिडा येता कुडींत. तशेंच मनशा जिवीताचो भाग जावन कुटाम बरें आणि भलायकेवांत असंक जाय. देखून मनशाच्या बरेपणा खातीर कुटुंबाच्या हर एका संध्याचें बरेपण महत्वाचें. जिवीताचें उगमस्थान जिवीताचें उगमस्थान क्रेडल. देखून कुटाम नैतीक रितीन तशेंच बऱ्या धर्मीक आनी समाजीक शेगुणा खातीर पिकाळ जमीन जाय जाय. कुटुंबांतच भुरगीं बायबल वाचूंक या मागणें करूंक वंदन करूंक संवाद करूंक वडिलांक मान दिवंक हें सगळें आमी कुटुंबांतच शिकता. तेंचो म्हणटस कुटुंबांत आमी हें शिकोवना जाल्यार भुरग्यांक भायर वचून तांणी शिकोवंक साध्य ना. कुटुंबांत रुजू जाल्ले हे सगळे शिगूण मनशा कुळा गरजेचे. सडावत बरें कुटामांच बरे व्यक्ती रसूंक शकता. हेर कुटुंबांनी जायना म्हणून न्हय, पूण सडावत कुटाम बरें ना जाल्यार बरे व्यक्ती रसून येवंक साध्य ना. हर एक मनशाचें बरेपण कुटुंबाच्या बरेपणा सांगता एका तरान जोडिल्लें आसता. घायल्ल्या कुटुंबांत जावन अस्वस्थ पिडेस्त व्यक्ती निर्माण जातात. हाकाच लागून आमी पळयता आमचो संवसार आज हिंसेन आनी क्रुरतेन भरलो आसा. खंय पळयल्यार हिंसा आनी क्रूर
क्रूर येता हाका कारण कुटुंबां जिवीत कुटुंबां जिवीत आमचें सारकें ना. जशें रोमपियेंतल्यानच बऱ्या रुखाचो बऱ्या झडाची रुखाची वळख जाता तशेंच बऱ्या कुटुंबांत रावनच बऱ्या व्यक्तीचो अंदाज घालूंक जाता. देखून कुटुंबाक आमच्या कुटुंबाक सगळ्या वायट हातावन राखून व्हरचें गरजेचें. कुटुंबाक कितें नाश करूंक पळयतात नाश करूंक आक्रमण करूंक पळयतात तातूंत लावन कुटुंबांत जिवीत राखून व्हरचें गरजेचें. कुटुंबाच्या वाडावळीक आनी उदरगतेक आदार दिवंक आवय बापायन आपली जबाबदारी बऱ्या तरान पाळूंक जाय. जायत्या कुटुंबांनी तुम्ही पळयलां आसूंक पुरो सांद्यांक आपली जबाबदारी सारखी कळीत ना. आमी सांगाता जियेतना एकामेकाचेर आमी कितें प्रभाव घालूंक शकता हें आमकां कळीत ना. तशेंच भायल्या व्यक्तींचेरय आमी कितें प्रभाव घालता आमच्या जिविता वरवीं हें आमी केदाळी नियाळून पळयना. हय, कुटुंबा भायर कशें आमकां बरो संबंद दवरूंक जाय तेदाळाच आमच्या कुटुंबाची वळख तांकां मेळटा तें आमी उडास दवरिना. कुटुंबान चड करून आपल्या सांद्यांक आराधन मागणें मनोरंजन शिक्षण संरक्षण आनी सामाजीक नियंत्रणा खातीर हातरां प्राप्त करतात. सांद्यांचें संपूर्ण शिक्षण तांची मानसीक आनी नैतीक भोगणां जागृत करची जबाबदारी कुटुंबाची. तांकां जिविताच्या मुळाव्या संती विशांत वळख दिवचो कायदो कुटुंबाचो. कुटुंबानच आपल्या सांद्यांच्या जिवितांत वेवस्था स्थिरताय हाडूंक जाय. भुरग्यांक दैहीक तशें मानसीक कुडीच्या तशेंच मोतीची जतनाय तशेंच हेरां कडेन कशें संबंद जोडचो हें शिकोवचें आवय बापायचें कर्तव्य. फकत खाण जेवण दिवन सोडल्यार भुरग्यांक पावना. भुरग्यांचे योग्य उदरगते खातीर आनी शिक्षणा खातीर नैतिकता आनी सामाजीक आदर्शां रुपीत करची प्रमुख जबाबदारी आवय बापायची. एफएस घरांक बरयल्या पत्रांत आमी वाचता आवस्वर 6:4 तुमी तुमच्या भुरग्यांक रागार जायशें चिडावचें न्हय. कितें करूंक जाय तुमी बगार तांकां बूद सांगून तांच्यो सुखी तिदवून क्रिस्तांव धर्मा प्रमाणे तांकां वागया. हय, सुखी तिदवंक आजकाल आमी तयार ना. भुरगीं तांच्या कुशे प्रमाणे करतात आवय बापूय आपल्या कुशे प्रमाणे करतात हें सारकें न्हय. सुरवातेच्या उडास दवरा मंगळ भाव भयण. सुरवातेच्या 7 वर्सां भितरच भुरग्यांचें तरबेतपण करी जाय अशें डॉक्टर सांगतात. मनशास्त्रज्ञ सायकॉलॉजिस्ट सांगतात सुरवातेच्या 7 वर्सां भितरच भुरग्यांचें फावो तें ट्रेनींग जावंक जाय. ह्या प्रायर सडावत आवय बापूय भुरग्यांक कोंडाटो सैलाप करतात. ह्या टायमार तुमी जर तर ह्या वेळार ह्या प्रायाच्या भुरग्यांक फावो तें ट्रेनींग दिलें ना उपरांत तुमी ट्रेनींग दिवंक जायना तीं उपराटतली ना. तर देखून आवय बापायनी भुरग्यांच्या सुरवातेच्या वर्सांनी चिणयेच्यो योग्य संगती तांकां शिकोवंक जाय. आवय बापायन तांकां हें सडावत आवय बापाय शिकयनाय. हें आजकाल खंयचीय आवय बापाय सडावत शिकयनात. आवय बापायन तांकां चिणयेंत आपलो बेस विंचून काडूंक करियर मात्र न्हय बेस विंचून काडूंक तांकां आदार दिवंक जाय. तेदाळा ती समाजाचे जबाबदार सांदे जावंक शकतले. जिविताच्या सुरवातेच्या वर्सांनी भुरगीं अनुकरण करून शिकतात इमिटेट करून शिकतात. तुमी पळयलां आसूंक बरो जायतीं भुरगीं ल्हान आसतना आवय बापायक अनुकरण करतात इमिटेट करतात तीं आवय बापायन केल्ल्या बरेंच करतात. देखून भुरग्यां मुखार आपूण कितें करता कितें उलयता कितें न्हेसता कितें प्रतिक्रिया दाखयता कसले संबंद दवरता हें पारखून पळोवची गरज ना तर तुमी केल्ल्या बरेंच भुरगीं करतलीं. सुरवातेच्या 7 वर्सांनी भुरगीं कितें शिकतात तें तांच्या जिणयेभर आसता. कितें वायट शिकलीं तें सुदारूंक बारीक कश्ट
ताका देवाच्या कृपे विणे ते सुधारल्या बरे ना. मुंड्यांचे पुस्तक प्रोवर्ब्स अवसर 22 उतर 100 थंयसर सांगलें जाता, सारके वटेन चलोंक चेड्याक शिकय, ल्हान आसतना शिकय, चेड्याक मात्र न्हय चलयेकी. म्हातारे प्रायर लग्न तो ती सांडचो ना, ल्हान प्रायर शिकयल्ले शिकोण जिवीतभर आसता. भुरग्यांक संवसारी संगतींनी सगळ्यांतलें बरें प्राप्त करूंक आवय बापूय मिनत वावंड करून वावुरतात, सगळ्यांतलें बरें संवसारी संगतींनी मात्र. पूण कुटुंबाक समाजाक वस्ती करची बरी सुवात, एका तरान भुमीचेर सर्ग करूंक संवसारी संगती मात्र पावनात. योग्य क्रिस्तांव तरबेतपण एफएसगारांक सांगल्या वरी योग्य क्रिस्तांव तरबेतपण गरजेचें, योग्य क्रिस्तांव क्रिश्चन ट्रेनिंग गरजेचें. मनशा जिविताच्या विकासाक कुटुंब खरेंच म्हत्वाचें. तातूंत आमी सोशियल रिलेशनशीप एकामेका कडेन संबंद कसो दवरचो तें कुटुंबांत आमी शिकता. आवय बापूय आनी भावंडांत हांव खरो मोग अनुभव करता. जरी तर तो कुटुंबांत तो खरो मोग मेळोंक ना तर हेरांचो आनी देवाचो मोग करूंकय आमकां साध्य ना. कुटुंबांत जसो त्या मोगाचो एक्सपिरियन्स जाल्यार तेन्ना मात्र देवाचो हेरांचो मोग करूंक आमी सक्षम जाता. संप्रदाया प्रमाणे क्रिस्तांवांनी कुटुंबांत हांव धार्मीक प्रेरण जोडलां. कित्याक स्वामी जेजू क्रिस्त एका कुटुंबांत जल्मल्लो. विश्वासीपण, सत्यवंतपण, प्रामाणीकपण, सोशनिकाय, धैर्य, दयाळपण, सहकार, सेवा आनी समजणी असले मुळावे आनी गरजेचे शिगूण शिकोंक कुटुंबांत अवकाश मेळटा. हे सगळे शिगूण कुटुंबांत वेंगून घेतल्यार समाज भलायकेवंत आनी ताची संपूर्ण घडावळ सारखी आसतली, हेल्दी आसतलो कुटुंब. कुटुंब हेल्दी आसतलें. जरी तर कुटुंबांत हे वॅल्यूज नात, हे शिगूण नात, तर एका तरान तें कुटुंब अस्वस्थ सीक अशें जाता. कित्याक कुटुंबांचो जिविताचें उगम स्थान आनी एका तरान भद्रतेचो जागो, क्रेडल आनी सँक्चुरी. पापसाहेब जुआंव पावल दुसरो हाणें बरयल्ल्या पत्रांतलीं हीं उतरां आमी नियाळ्या. ताणें बरयल्लें इवँचुलियम विथे द गॉस्पल ऑफ लायफ, जिविताची सुवार्था, तांतलीं हीं उतरां आमी उडास दवरचीं. तें नंबर 92 90-2. कुटुंबाचो ताच्या सांद्यांच्या जिवितांत जल्मातावन मरणा पर्यंत, थोड्या वर्सांक मात्र न्हय जल्मातावन मरणा पर्यंत तांतू कुटुंबाचो आमच्या जिवितांत एक विशेष पात्र आसता. कुटुंब खरेंच जिविताचो भद्रतेचो जागो, सँक्चुरी. जिवीत देवाचें देणें, ताका फावो तो येवकार मेळचो आनी जायत्या आक्रमणांतावन रक्षण मेळचो जागो कुटुंब. आनी खरी मनशावळ घडोवंक साध्य आसा तसली सुवाती कुटुंब. आमचें हर एक कुटुंब असली क्रेडल आनी सँक्चुरी, एका तरान उगम स्थान आनी एका तरान भद्रतेचो जागो जावं दी म्हणून देवाची कृपा आज हांवें मागया. भेटवणे गीत गायन नंबर 30 आणि 4, हिम नंबर 34, तुझे समोर आईल्या. जीवी
मुझ्या भाऊ भेणीनो मुझ्या आणि तुमच्या बलिदान सर्प दादा बापाक मानतात असल्या सांबण मागात बापा आम्ही तुका भेटयता आहोत ह्या देण्यांचेर तुझो आशीर्वाद घाल परदेशी लोकांक खऱ्या भावार्थाची उजवाड दिवंक भाग्यवंत बार्नबासाक काळजांत तुवें पेटयल्लो तुज्या मोगाचो उजो हे भेटवणे वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय आनी लक्षिल्ल्या तशेंच पयशिल्ल्या लोकांक क्रिस्ती भावार्थ उर्बेवंत धर्म परगटणार आमचे मदें उपजय जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सवे आस तुमचे सवे आस आमची काळजां उभार होया आमी ती सर्वेस्वरातय उभारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक धीन वासूया वयशामी करूं फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्पद्वेदरानी सस्नच्या देवा सर्व काळी आनी सर्तय आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्या आसो तुजी पवित्र सभा पवित्रयेचे खुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्याक आनी सर्गींची शिकोवण सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदूतांचे बुन्यादीचेर थीर आनी गट बांदून दवरल्याय देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करतांव आनी सर्गींच्या दळबरां सांगां ती संतोषान तुजी स्तुती गायतां तो पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही नेणी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या समय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच क्वेश्चन कस्मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका धीन वाजून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी साचणी करराचें हें रगत पातकांच्या बोक्साने मेलच्याक तुमच्या बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारावतलें हें म्हज्या उडासाक करात
भावार्था सखोट परकटूया सोम्या जेजू तुझे जेजूच्या मरणासह आणि पुनर्जीवनपणास आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि व जीवित सोडो आणि सोडवण्याचे काल तुका समर्पित तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आम्ही तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड निरगत चवतले आम्हाला समजता पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागता सर्वेश्वर आख्येप्रे तुम्ही जर्विस्तारलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा ऑजवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा ताच्या आदारी गवळी बापा आणि सगळ्या या सगळे वर्गा बरोबर तिका प्रीतिमोगान वाडय सर्वेश्वरा तुझ्या साखरा तोमासाची काकुळ कर ताका या संवसारांतलो तुवें आपोवन वलय जसो पवित्र स्नाना बरोबर जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जाव पुनर्जीवनपणाचा भरोसा धरून मेल्यान ते आमच्या भाऊ भयणींचे काकुळ कर तांकां आणि तुझ्या इश्टाकातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुझ्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आम्ही मागता अंकार मरे देवाचे मायें सांगाती तिसो पती भगवंत जुजे भगवंत धर्मताने सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्प द्वेधार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सोडवणाऱ्याच्या आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजे कशी सरगर जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मोगज आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान त्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पदकांतली सुटय आनी सर्व आकनांतली वाटय समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक बळयन तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोंवतचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ तुमची येता आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नात समयाची शांती सदां घाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक शांती दियात देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळ कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाची शळी संसाराचें पाप काडटा ती शळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ते सुभागी सुमिया तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली
प्लीज प्रसाद गायन नंबर 70 आणि 9 हिम नंबर 79 सुरवेर तावन अखेर पर्यंत. क्रिस्ती शरीर सिर्फ क्रिस्ती लोगों के लिए है. होली कम्युनियन इज ओनली फॉर कैथोलिक्स. प्रीतीच्या बापा भगवंत बार्नाबास तुझ्या धर्मदत्ताच्या परबे दिसा या पवित्र जेवणान सासणीक जिविताची खात्री तुवें आमकां दिल्या. जे आमी आतां खुणांनी समरमता ते दैवीक जिवीत आमचें पयण समतस सर्गीन सर्गी महिमे म्हणून भोगूंक आमकां पावय हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. सांत आंतोणीच्या मना नवेन बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. तुमची आमची जवाब तुझ्या परजेची मागणी ऐक
धनिया आमची काकूत कर तुझ्या पूर्तीची मागणी आहे धनिया आमची काकूत कर ए सांत अंतोणी मेल्ल्यान तुवें जिवें केले आतांच्या आतां मरणाच्या वडीर आसल्या खातीर आणि परगंतीतल्या आत्म्या खातीर जेजू गडे माग ये सांत अंतोणी स सुकींतले आमकां निवार आमच्या पापा साहेबा पासून आणि पवित्र सभे पासून जेजू गडे माग तुझ्या ये सांत अंतोणी पातका खातीर आमकां पावो केल्ल्या सर अनवरांतले आमकां निवार ये सांत अंतोणी देवसर तुका कामतात ताच्या सर पासांतले आमकां निवार तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी आत्म्याचे आणि कुडीचे पिडेंतले आमकां निवार कुडी आत्म्याक भलायकी जोड दी तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी पिडेस्तांक बरें कर आणि आत्म्या तई कुडी तई कष्टतल्यांक सवस्काय दी तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी आतां पैणार आसुल्ल्यांक आणि परगांवांत आसुल्ल्यांक राग आणि आमच्या ओडण्याच्या उसंबळांतले आमकां निवार तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी बंदेंत आसुल्ल्यां खातीर माग आणि पातकाच्या बंदपासांतले आमकां सोडय तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी सुखी आत्म्यान आणि कुडीन आम्ही देवाची सक्री करचे खातीर स जकम आमच्या वयले निवार तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी भायर पडिल्ल्यो वस्तू तूं दाखोवन दिताय आम्ही सांडलेलो आत्म्याच्यो आणि कुडीच्यो वस्तू आमकां मेळाशे कर तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी कुडी आत्म्याच्या सर मोसान तूं आमकां राख तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी दुर्बळाच्या आदारा आमच्या गरजाक तूं पाव दिसपोरते काम आनी दिसपोरतो ग्रास आमकां जोड दी तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर ये सांत अंतोणी तुका इतलो वर्तो केल्ले खातीर आमी देवाक अर्घां दितांव आनी जिणयेंत आनी मरणान आदार सोदतांव तुझ्या पूर्तीची मागणी आयक धनिया आमची काकूळ कर नवेणाचे मागणे सकट सांगत आसंगया म्हज्या काळजाचो नामान ये सांत अंतोणी हजार फावटी तुका नामान तूं जावन आसाय विस्नार पलगण देव कृपेचे जेजू आणि तुझे ते तुझ्या सराफी बाबा साम्राज कसो आणि बोली आजा कसो सावन आसाय उगडा सर ये आजा पंचा सांता आपल्या अर्जान तुका उलो मारलेल्या कोणाकच कोमक आणि बुजवण तुवें इन्कार करूंक नाय म्हण कोंडा सर तूं कुरपेन ग्रेस आणि जेजू वाडकाचो मामोगाड इश्ट जाल्ले निमती तीर पातेने देखाण येवन आणि म्हजे मागणे निर्फळ जावचे ना म्हण कंडी जाणा जावं तुजो आदार हांव सोदतां ये सांत अंतोणी आजा पाच्या सांता गरजेवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमक जाय तुमची गरज आता उभा रा देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बुजय आनी इतल्या पातयेने हांवें मागसो उपकार म्हाका दी आनी तुजी पदवी संवसाराक दाखय आमेन प्रार्थुया ये सर पदवेदार आनी सदां जिवच्या देवा भगवंत अंतोणी तुवें तुजे परजेक एक वर्त प्रसंगदार आनी तिच्या गरजांनी बळवंत आदार जावन दिलोय क्रिस्तांव जिणेची वाट आमी समकतना ताच्या आदारान सर अनवरांतलें सुडाशें आनी सर आमच्या पारकवण्यांनी तुजी ससाय आमी भोगीशें आमकां पावो कर आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तांव मरिपाद जो तुजे सोबे जियेता आनी रास करता पवित्रात्म्याच्या एकवटान ससनाच्या ससनाक आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोमे आसो तुमचे सोमे आसो सर पदवेदार देव
बाप पूत आणि पवित्रात्म तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वसनियात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमका काढता. देवाचे वडोपकार. निमाणे गायन संत अंतोनी मोगाळा ये स्क्रीन आरसतले. आमेन.